बेगीतल्या बेगीन ही दारां लावपाची, नाल्यार शेती वेवसायांक खूब धपको व्हायचो कार्य उदीक घराक अशें जाता की हे उदक वयर चडल्या कारणान पोंच्यान पाजो मारता भितर उदक येता, तो मीठ पडपाक त्रास जाता, तो मीठ पडना, जे उदक आमकां तापोवंक जाय ते तापना, त्याच्या खातीर त्रास जाता. माझे नाव ऋषिकेश नायक. हांव एक आगरकारी मीठ काडपी वेवसायीक. जाला अशें की आगर स्टार्ट जावच्या पयलीं ही दारां घातलेली, आतां उदकाच्या लोडान ती परत मोडल्या आनी आतां ती रिपेर करूंक ना. आमी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन उलयल्ले, ते हांगा थोड्या दिसांनी करता म्हणून, बट ते अजून जावंक ना. आतां अशें जालां, आमी वयर शेत रोयला, तो शेतान सद्या खारें उदक वयता, तो हेचे मातशें बेगीतल्या बेगीन मातशें तेंच्यांनी काम करून ही दारां पॅक करची, ना जाल्यार आमकां एटलिस्ट दबाव दिवचे की आमी घालता आनी आमी काडटा आनी आमी तेची जबाबदारी घेता. सो एटलिस्ट ते आमी उदक वयर वचोंक दिवचें ना शेतान, तितली जबाबदारी आमी घेवन ती करता. ही कितली वर्सां हे तुमी हेचेर मिठागरां जी आसली ती मिठागराक कितें त्रास जातलो? मिठागराक अशें जाता की हे उदक वयर चडल्या कारणान पोंच्यान पाजो मारता, भितर उदक येता, तो मीठ पडपाक त्रास जाता, तो मीठ पडना, जे उदक आमकां तापोवंक जाय ते तापना, त्याच्या खातीर त्रास जाता. सरकारान मिठागरा खातीर तुमचे स्कीम केल्ली आसात, जायते मीठ उत्पादक आसा तांकां पयशे मेळ्ळेले आसा. हे सरकारान हे जशे पयशे दिता तशे हे बानाची डागडुजी करची, हेचे खातीर हो आगरपोय बंदारो कितें करचो असो तुमकां दिसता? पळय कशें आहा, सरकारान सगळें बरें केलां, पूण कशें आहा, ह्यो बांद आहा तो एटलिस्ट घड करूंक जाय. घड केल्ल्या कारणान मगे उदक आहा ते पोंच्यान भितर येवचें ना आनी आगराक मीठ हे बरें पडटलें. कितली वर्सां जाली हो बांद केल्यार? जवळ जवळ आतां 20-25 वर्सां जाली हो बांद बांदला. त्याच्या उपरांत एक सुद्दां मेंटेनन्स जावंक आनी मानशी बांदल्या जवळ जवळ 10 वर्सां जाली. त्याच्या उपरांत परत मोडली, परत बांदली, हे परत चालू दा, पूण ती मानशी उराना. अश्यो कितल्यो मानश्यो आसा ह्या बंदाऱ्याचेर? ह्या बंदाऱ्याक 3 मानश्यो आहा सध्या. आमी आतां 8 नंबर मानशेर आहा, एक आहा ती फुडें आहा आनी एक आमच्या फाटल्यान आसा. आग्राचें काम चालू जावंक ना. नोव्हेंबर आमी आग्राचें काम सुरू करतले तेन्ना आग्राक आमकां प्रॉब्लेम जाता ह्या उदकाचो. तर सरकारान कितें करचें अशें तुमकां दिसता मेंटेनन्स करच्या खातीर? म्हणजे बेगीतल्या बेगीन ही दारां लावपाची, नाल्यार शेती वेवसायांक खूब धपको व्हायचो कार्य उदीक वचोन. ते शेतकार किंवा तुमचे मिठागार तुमचे जे काडटा ते कितें करूं शकनात? ना, ते कशें करूं शकतात, हे WRDक पडटा न्ही हे. WRDन हेचे पयलीं तुमकां हेल्प केल्ली आसा, हेचे फुडें अशीच WRDन तुमकां हेल्प करची अशें दिसता आनी ताच्या खातीर स्थानीक आमदारान तुमकां मदत केल्ली आसा काय ना? हय, स्थानीक आमदारानय मदत केल्ली आहा आमकां तशें, पूण आतां सुद्दां तेंची मातसो लक्ष दिवपाचो आनी हे बेगीतल्या बेगीन काम करून घेवपाचें.